बर्थडे आणि झालं सिस्टम अशी की आम्ही वचपाले गरोवपाक आणि अभय पळोवपाक शकता सत्य हांगसर आसा आमगेर ही सिस्टम गाडी सिस्टम बॅटरी कितें तर जाला बॅटरी एक्सचेंज जाली आनी कितें जाली बंद आसली ती लागना लागता म्हणल्यार ते वयले कवर लागना जालें आनी आमी सारके धार काडून बसल्या गरोवपाक वचपा लागून आनी पळया तुमी आमचो हो क्रुजर एक क्रुजर विथ येलो दुसरो क्रुजर विथ येलो आनी हो तिसरो क्रुजर विथ येलो आनी म्हाजे टॅकल बॉक्स हांव देवाक पडटा आनी आतां आमी गरोवपाक वचना आमचो गाडी सद्या गाडी अरेंजमेंट जालां गाडी पळोवया सिस्टमॅटीक मेळटलें आमकां हो व्हिडिओ युट्यूबाचेर येतलो तर आतां हांव तुमकां आमची बेट दाखयता जी आमी यूज करपा आसा पळय न्ही यो रे पेट्या सो हांगसर आमी बेट दवरल्ली आसा राती दवरलेली आनी ती बेट घेवन आमी आज वचपाचें गरोवपाक आसा आसा आतांय पयलें आसा सो हेलो हाय बेटा कम ऑन यो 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 रे बाबा गेला यो रे यो रे यो रे यो रे कितें गेल्लो आसा हांगसर आमची बेट आसा आमी हे डब्यान घालतले आनी व्हरतले सो पळोवया आमची सिस्टम कितली आसली पळय आमची बेट सद्या तरी हांगसर रेडी जाता सपन काडून पाड सिस्टम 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 सो हांगसर आमी बेट रेडी करता आमची कितली हाडल्या ओके अकस्मात गेल्या बरें दिसता वर गाड्या उती हाडली सगळी उतल्या बरें मेले बी वयतली मेल्या थोडी मातशी उडो म्हणजे मातशी वर काडपाची हात मारपा बरें तू डब्या धर राव सागरान धपक्यान कडी गेली दिसता तू डब्यान मेली त्या डब्या हे मेले घातले मेल्या तर आता आमी आमच्या स्पॉटाचेर पावल्ले आसा हांगसर स्टेप्स थोडी देवपाची पळोवया आमी हांगसर केन्ना येयल्लो ना आनी सत्यम आसा फाटल्यान तसो सोंपलेलो आसा आनी न्यू रोड एक हाडला सो डायवाचो तो आनी रील आसा शिमानोचे आय थिंक हांवें तो आजून यूज करून पळयला बरो आसा तुमकां सांगता आनी तो रोड सोंपलेलो सो आय हॅव कॉन्टेक्टेड टू शेरविना बरें खबर आसतलें आनी शेरविन बाब तुमी म्हाका कितें तर दिला थँक्यू सो मच कुल्ल्याचें शेक दिसता म्हाका खबर ना कितें मागीर पळयता हांव कितें सद्या तरी आय एम व्हेरी एक्सायटेड रायट नाव आनी पळोवया आयज आमकां कितें मेळटलें हो आमचो फिशींग स्पॉट हो फर्स्ट स्पॉट आनी आसा सो आयज आमी पळयता सिस्टम कसो आसा तें हांगसर आनी मेळटा पळयता कितें मेळटा जाल्यार कितें मेळ शिवाय घर वचपाना अशें आमी सदांच म्हणटा यस सर तुमी पळोवपाक शकता सांगाटाला आमकां ओके सायज नॉर्मल सायज आवाज करता तुमी आनी लागला सपनाच्या रोडाचेर सपन जेवपाक आनी तो रोड आजूच नवेलो सारको आनी रील नवेले सगळे नवेले आनी ताका लागलें सांगट आमी लायिल्ले लायव्ह बेट आमची शेतान मेळटा पळय ती पाकाशी नुस्तें तें लायिल्लें आनी हें लागलें तेजेर आमी ती खूब हाडली आसा आनी थोडी ती आतां हें जावपाक लागली सो बरी सायज आसा नॉर्मल सायज ओके सो मुखार पळोवया आमी कितें जाता तशेंच आमकां जॉयन जाल्ले आसा हांगसर आतां आमी सोंपलेलो आसा सगळें आसा सत्यम हा तशेंच निखील आसा आनी सुशांत प्लेस वचपाक टायम हें जाल्ला मरे पावली सारकें लोकेशन धाडलें ती पूण कितें जालें काम थोडें आसलें मरे लेट जाला एक मात लागून लेट जालो सो आमी सद्या तरी आसा हांगा आमी आनी आजून कांय लागला ना आमकां पूण लागतलें आमकां पाशस खूब आसा गरोवपाक तशें टेंशन कांय ना लक आसता तें सो मुखार पळया लागतलें कितें मारता तर आतां आमी गरोवपाक लागल्या 4-5 मायज वर जाली आसतली आनी मारतो म्हाजी मातशी राव मागीर तकली उडयची उलाय हे दोळ्याकडे गेलो म्हागे 4-5 वर जाली आसतली मायज दिसता म्हाका आनी आमी एक सांगड घेवन आसा आनी थंय वयर कोण तर गरोवपाक रावल्ले आमकां खबर ना ते आतां अशें फाटल्याच्यान येयले हांगसर तेन्ना आमकां ते गेल्ले म्हणून आनी तेंच्यांनी कितें ते काळुंदरे 2 काळुंदरे 1 फुटाचे काडले आनी घेवन गेले आनी आमी तांकां विचारलें ते म्हणटा तामशे लागता तामचे आमी कॅन्सल तामचो लागना 4-5 वर मायज जाली आनी जालो प्रॉब्लम असो की म्हाज्या मोबायला बॅटरी ना मातशी थोडी उरला 5% कितें तर सो हो व्हिडिओ हांगसर कवर करतलो आनी जर सपोज आमकां मुखार कितें लागलें जाल्यार हांव तो फ्रेंडालो मोबायल घेवन शूट करतलो
नाजाल्यार हांगसरच काबार करपाची अशी म्हाजी हें आसा सिस्टम आहा, कळ्ळो. सो फर्स्ट व्हिडिओ लायक करचो, कमेंट बीन करचे बरें बरें, आनी तसोच चॅनलाक सबस्क्रायब बी करचे, आनी इन्स्टाचेर बीन रिल्स येयली आसतली हेजी वयल्यान. सो लिंकींग बिंकींग आनी शेअर करा मातसो. सो तुमच्या सांगण्या अनुसार हांवें युट्यूबाचेर बीन स्टार्ट केल्लें आसा, आनी आयज तरी आमकां कांय लागना, बट इन फ्युचर टायम केन्ना चेंज जाता. आज बॅड लक आसता आमगेलें. सो मे बी नेक्स्ट टायम बरें कितें येतलें ही म्हाजी गॅरंटी आसा. सो स्टे ट्यून.